गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रात येवकार हांव जवाहर पळया आयच्यो खबरो विस्तारान। शैक्षणिक वर्स 1 ते 1.5 म्हयन्यांत फुडें वचूं येता आदलो मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकारान म्हटलां। तशेंच ऑनलायन शिक्षण हो पर्याय आसपाक जायना, ताका लागून शाळेत वचूनच विद्यार्थ्यांनी शिक्षण घेवपाक जाय अशें ताचें म्हणणें। शैक्षणिक वर्स जेन्ना अशें पोस्टपोन करता तेन्ना न्यू एज्युकेशन पॉलिसी इम्प्लिमेंट जावं शकता काय तिका वेळ वयतलो? पोस्टपोन म्हाका दिसता शैक्षणिक वर्ष हे म्हयन्या 1.5 म्हयन्यान पोस्टपोन जाय समजलें। आनी पोस्टपोन जालें तरी अनेक स्कुलां ही फुडल्या 20-21 तारखेच्यान ऑनलायन सुरूय करतात, त्यामुळे शिक्षण हे थांबूंक शकना आनी ऑनलायनान कंटिन्युअस चलूय शकना। त्यामुळे म्हाका तरी एज अ प्रुडंट टिचर म्हाका दिसता की ओके ऑनलायन 1 म्हयनो 1.5 म्हयनो फुडें, पूण ते प्रत्यक्ष क्लास टिचींग हेका सबस्टिट्यूटूच ना, त्यामुळे प्रत्यक्ष क्लास टिचिंगानूच ते सुरू जावं जाय। ही मेजर पॉलिसी डिसिजन आसा की 10वी आनी 12वेच्यो एग्जामी न्यू एज्युकेशन पॉलिसीन ती मेन हे आसा, सो त्या टायमार ही इम्प्लिमेंट जावपा जाय अशें तुमकां दिसता काय? एक्झॅक्टली वॉट डू यू फील? हे पळय, तशें न्यू एज्युकेशन पॉलिसींत 10वेची परीक्षा ही एलिमिनेट केल्ली आसा, पूण आज पर्यंत आमी 10वेच्या परीक्षे कडेन पळयत आयल्यान एज अ स्टेपिंग स्टोन, म्हणजे पालकाक स्वता भुरग्याकूय वेर आय स्टँड, बाकीच्या विद्यार्थ्याच्या तुलनेत हांव खंय आसा हें सादारण कळपाची एक ऑपॉर्च्युनिटी आसली, पूण ती ऑपॉर्च्युनिटी वता। तुम्ही त्याच्याबद्दल आश्चर्य व्यक्त केलं होतं की अचानक परीक्षा रद्द केल्या, ज्यांनी अभ्यास केला त्यांना सगळं हे झालंय। आश्चर्य हे त्यावेळी करायचं असतं तेवढ्या आज जेन्ना 12वेची कॅन्सल करचे पडटा एग्जामी तेन्ना तुमी कशें पळयता? कॅन्सल पूण हरशीं फुडल्या प्रोफेशनल कॉलेजीच्या एडमिशना खातीर म्हत्वाचे विशय जे आसात फिजिक्स, केमिस्ट्री, मॅथ्स हांच्यो शॉर्ट परीक्षा ह्यो जातल्योच न्ही। म्हणजे ते आता ते आश्चर्य आता तुम्ही मान्य केलंय, म्हणजे आता ती परिस्थिती तुम्ही मान्य केली असं म्हणायला पाहिजे। कसली म्हणजे परीक्षा रद्द केल्यात ते आश्चर्य म्हणजे एक्झाम ही जावपूच जाय समजलें, पूण जावंक शकली ना न्ही ह्या प्रिवेलिंग कंडिशनांत। सरकार पक्षाचो न्ही विरोधी पक्षाचोय दबाव आसलो की परीक्षा नाका। एज प्रुडंट टिचर म्हाका परीक्षा जाय आसली अशें म्हाका दिसता समजलें। आनी म्हजी असले ते घेवप हे पळय, हांव म्हजे स्कूल म्हणून जर विचार करत न्ही जाल्यार हांव पूर्ण भुरग्याची जबाबदारी घेवन म्हणजे करू शकता। म्हणजे तुम्ही जर म्हटलं असतं, सरकारला जर सल्ला दिला असता की तुम्ही ज्या पद्धतीने घेऊ शकता त्या पद्धतीने बाकीच्यांनी घेतले असतं, मी सल्ला देणार होतो। मी माझ्याकडे न्यू एज्युकेशन पॉलिसी दिली तेवढं मी त्या टीमला घेऊन तुम्ही माजी मुख्यमंत्री आहात, कोर कमिटीचे सदस्य आहात, म्हणजे अखेर मुख्यमंत्र्यांनी तो निर्णय घ्यायचा आणि तो घेतला हे सगळ्यांक मान्यही जालो, त्यामुळे त्यातून आनी वाद कित्याक आमी निर्माण करतले, जालो न्ही मान्य। आता फुडलें एज्युकेशन 21 तारखेच्यान ऑनलायन सुरू जातलें म्हटलं तुम्ही। म्हज्या स्कुलान तरी हांव सुरू करता ऑनलायन आनी म्हाका खबर आसा खूब जाण म्हजी वाट पळयतात, सगळे जाण हळूहळू सुरू करतले। ऑनलायन जास्त दिवस चालणार नाही, ऑनलायन चड दीस चलूंक जायना। आनी आमी आमचे व्हिडिओज जे आमच्या टिचर्सां कडल्यान करून घेतले ते थोडे विद्यार्थ्यांक एक 14-15 मिनटां पर्यंतच मोबायलार पळोवप किंवा लॅपटॉपाचेर पळोवप, बाकीचे ताका एक्सरसायजीस उरत न्ही, ताणें अशें आमी डिझायन केल्लें आसा, त्यामुळे भुरग्याकूय त्रास जावचो ना हेची आमी काळजी घेतल्या। आमी केल्ले ह्या दिसांनी आमी केल्या, आमी करून दवरल्यात सगळे। 15 मिनटाचो जर व्हिडिओ जालो न्ही जाल्यार भुरग्याक सादारण 2-1 वरांचें काम मेळटा, तेणें आपलें नोटबूक घेवन आपले प्रॅक्टीस करची। तुम्ही केन्ना पर्यंत पळयताय नॉर्मल फिजिकल क्लासीस? अखेर सरकारान निर्णय घेतल्या शिवाय आमी घेवंक शकना। तुम्ही म्हाका दिसता एकदा 21 तारखेच्यान जर सुरू केल्यात न्ही, एकदाच अशें ऑनलायन सुरू जालें की सादारण म्हाज्या अंदाजान म्हयन्या 1.5 म्हयन्यान ऑगस्ट म्हटल्यार तुमी जातल्यो म्हज्या अंदाजान जातल्यो अशें दिसता। एकूण सद्याचो ट्रेंड जर पळयलो जाल्यार म्हाका निश्चित दिसता चवथीच्या मातशें पयलीं आनी तो विघ्न हरतो न्ही, ताणें तें सगळें व्हरप
चवथीच्या निमित्तान आमी करुया प्रत्यक्ष वर्गांतले टिचींग सुरू करूंक जाय. पण चवथीनंतर? एड्युकेशन पॉलिसी नर्सरी लेवलाचेर स्टार्ट जाता न्हू. ताणें म्हटलां सरकारची तयारी आसली पण प्रत्यक्ष तयारी जाल्ली दिसना. कितपत आसा ही हांव नको. पूण अनेक इन्स्टिट्यूशनांनी त्या दृश्टीन करूं येता. विशेष करून जेंच्या कडेन प्री प्रायमरी पासून 12वे पर्यंत आसात ज्या संस्थां कडेन ताणें आतांच करपाक हरकत ना. त्या लायनीचेर सगळ्या कडेन डॉक्युमेंट आसा. दे कॅन स्टार्ट. any apart solution is there with you? व्हिडिओज करप बरे प्रिपेअर करून लेसनाचे ही बरी गोष्ट आणि ते आपल्या टिचरांनी करप आणि त्या भुरग्यांक हाडप आणि बरें प्लॅन करून तूं वर 1.5 वर हाचेर आसा मोबायलाचेर आसा हें जावंक जायना. प्लॅनिंग हें 15 मिनटां वयर तो मोबायलाचेर रावूंक जायना. बाकी ताका एक्सरसायज करपाक मेळूंक जाय, प्रॅक्टीस करपाक अशा प्रकारे प्लॅन करा. अशें करून प्लॅन करप आमी केल्लें आसा. कोणें जाय जाल्यार तुमचो model खंयच्याय adopt टिचरांनी एडॉप्ट करपाक हरकत ना. आमी प्रायमरीक सुद्दां करतात. येस सर. ना म्हणजे सरकारचे सर्क्युलर येय पर्यंत रावूंक जाय अशें. खंयच्या सिच्युएशनांतसून आमी वतात हें आमी पळयतात. फर्स्ट फेज जाली, दुसरी फेज जाली, तिसऱ्या फेजीचे अंदाज मारतात. त्यामुळे सरकारच्या गायडलायन्सा भितर विद्यार्थ्याचे हित लक्षात घेवन आमची जबाबदारी लक्षात घेवन आमी प्रिपरेशन करूंक जाय प्रत्येक सिच्युएशन. थँक्यू. कोरोनाचे केशी आता देंवपाक लागल्यात पूण जतनाय घेवप गरजेचें. फोंड्या मात परतेंच चल्लां. रस्त्याचेर गाडयांची मरणाची गर्दी पळोवपाक मेळटा. पसऱ्यांचेर लेगीत लोकांच्यो घेट्टी. हें अशेंच चलत रावलें जाल्यार कपलार हात मारचो पडटलो. पळयात. फोंड्यांत पळोवपाक गेल्यार आज अशें दिसता की फोंड्याक कर्फ्यू ना. सगळीं शॉपां, सगळीं दुकानां सगळीं ओपन आसात. लोकांची गर्दी आसा. सोशल डिस्टन्स अशें कांयच दिसना. सगळे कडेन लोक दिसतात. आनी दुसरें म्हटल्यार फोंड्याक सगळ्यांकच चड केसीस वाडलेले आसात. 530 केसीस आसात फोंड्याक. तरी आसतना लोक बाजारांत गर्दी करतात. लोकांक कांयच पडून गेल्लें ना. अशें दिसता की फोंड्याक कर्फ्यूच ना. गोवा खातीर कृष्णा नायक फोंडेच्यान. आज आमी फोंड्या आसात. फोंड्या मार्केट जें आसा सगळें ओपन आसा. कपड्या दुकानां सगळें म्हणजे अशें बंद अशें कांयच ना. अशें दिसता की फोंड्याक कर्फ्यू कांयच ना. दुसरें म्हटल्यार फोंड्याक सगळ्यांत चड केसीस वाडलेले आसात. कोरोना केसीस चड वाडलेले आसा, ती फोंड्या वाडलेले आसा. तरी आसतना लोक बाजारांत येतात, गर्दी करतात. कांय सोशल डिस्टन्स कांय आसना. अशें सद्या फोंड्यांत जाल्लें आसा. अशें तर दिसता की हांगा कांय कर्फ्यूच ना. 2 दीस जाले आज सगळीं दुकानां सगळीं शॉप्सां ओपन जाल्लीं आसात. पुणेच्यान कृष्णा नायक. प्रदेश अध्यक्षान सांगिल्ल्या प्रमाण हे फावट वेंचणूक आपल्याच फुडारपणाखाला जातली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगला. वेंचणुकेक 6 म्हयने उरिल्ल्यान आता तयारेक लागल्यात अशें ताणें सांगलें. वेंचणूक आनी भाजपाच्या राष्ट्रीय फुडाऱ्यांच्या गोंय दौऱ्या विशीं मुख्यमंत्री कितें सांगता तें आयकात. ते 2 दीस गोंयांत आसतात आनी पुराय इलेक्शनाची तयारी करून तांच्यांनी MLA मिटींग, मिनिस्टर्स मिटींग, पार्टीचे ऑफिस बेरर्स मिटींग, कोर ग्रुप मिटींग, ह्या सगळ्यांच्या बरोबर ग्रुपान मिटींग, तेज्या बरोबर इंडिविज्युअल मिटींग ही सुरू केल्ली आसा. इलेक्शनाक जरी 6 म्हयने आसले जाल्यार ताची तयारी जी आसा ती ऑलरेडी आमी सुरू केल्या. त्याच निमित्तान ते गोंयांत आयिल्ले. सो हितून कितें ह्या मिटिंगे उपरांत कितें गव्हर्मेंटान चेंजीस बीन दिसता पॉसिबल आहा, करेक्शन्स बी कितें पॉसिबल आहा? गव्हर्मेंटाचो आणि ह्या मिटिंगेचो कसलोच संबंध ना. सरकारच्या कामगिरीवर ते खुश आहेत का? हां सरकारच्या कामगिरीवर ते खुश आहेत का? ऑफकोर्स आहे, आसा.
ओके ही मिटींग ही निव्वळ ऑर्गनायझेशनच्या बाबतीतली असलेली मिटींग ओके आणि पुराय ऑर्गनायझेशनान वेगवेगळ्यो गजाली ज्यो करपाक जाय पार्टी म्हणून इलेक्शन म्हणून त्या संदर्भातली मिटींग गोविंद गावडे जे इंडिपेंडंट MLA आहा पिरोजे तेवूय ह्या मिटिंगेक BJPच्या येयले आनी ते भायल्यान तेंच्यानी स्टेटमेंट केलो की BJP जर चान्स दिता जाल्यार आपूण BJPन जॉयन जावन फुडले इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाक रेडी आसा तो तेजो स्टेटमेंट आसतलो आणि ते आले तर त्याचं स्वागत करणार मिनिस्टर म्हणजे पयलीं आयक बिंग अ मिनिस्टर म्हणून आमचे 12 मंत्री तांकां मेळपाचे इन्क्लुडींग मी त्या निमित्तान तो हांगासर मेळ्ळो ओके त्या खातीर तेणी जो भायर स्टेटमेंट दिलो तो तेजो स्टेटमेंट पण ते आले तर स्वागत करणार का तुम्ही त्यांचं? तो पार्टी निर्णय घेतलो मुख्यमंत्री घेयना पार्टीन घेवपाचो निर्णय आनी हें सगळें पार्टी घेता राम राम आज हमारे So which is not as per मुझे लगता है इस बारे में आज वहाँ पे डीन या हेल्थ मिनिस्टर सभी ने इस पे बात हो गई So one more thing कि आयोसमेंट tablet which you said कि it has been stopped but still in the isolation kit it's एक्सपर्ट जो कोई है वहाँ पे डीन हो या बाकी लोग हो उन्होंने इस क्वेश्चन का आपका आंसर किया है बट फॉर द प्रोफिलैक्टिक ट्रीटमेंट वी आर नॉट यूजिंग द आइवरमेक्टिन प्रोफिलॅक्सिस कोविड ट्रिटमेंटाक दिता मैंने एकाच लागून हांवें सांगलां एक्सपर्ट हा पळय न्ही डीन आसतलो किंवा आमची टीम आसतली दिनान सांगलें आपूण अजून वापरता म्हणून Sir, Minister is saying that you cannot follow WHO guidelines everywhere in state. नो कमेंट निवडणूक तुमच्या नेतृत्वाखाली लढवली जाणार आहे तुमच्याकडनं काही हे तुम्ही वेगळा decide फीडबॅक घेतलाय का आणि तुमच्या नेतृत्वावर अध्यक्षान पार्टीच्या हेज्याय पयलीं सांगलां इलेक्शन म्हाज्या लिडरशिपीच्या सकयल वतलें डेफिनेटली म्हाजी तेज्या कडेन 1-to-1 ही डिटेलान मिटींग जाल्या म्हणजे तेज्या बरोबर वेगवेगळ्या विशयाचेर चर्चाय जाल्ली आसा आनी डेफिनेटली पार्टीन थारायल्या त्या प्रमाणे इलेक्शन्स म्हाज्या नेतृत्वाच्या सकयल वतले ह्या मिटिंगा उपरांत टार्गेट्स बी दिला MLA और मिनिस्टर लोकां पर्यंत चड पावपा वा कितें इम्प्रुवमेंट बी ते करता तर आसाच न्ही म्हणजे ऑफकोर्स ऑर्गनायझेशन म्हणजे ज्यो काही गजाली सांगल्यो वता मंत्र्यांनी आसतले मुख्यमंत्र्यांनी आसतले सगळ्यांनी आता लोकां पर्यंत कोविडाची स्थिती सुदारल्या उपरांत आतांय बी आमकां कोवीड काळात जी लोकांक मदत करपाक जाय हाज्याय फुडें ती आनी ताज्या उपरांत सरकाराचे वेगळे वेगळे विशय लोकांक समोर वचूंक जाय सरकारान लोकांक मदत करपाक काँग्रेसचा कोण नेता compensation to last time you said about the compensation 2 lakh. So how many people are approaching? Last time you said about the 4 lakh. तेजो अजून फॉर्म येवना फॉर्म येयल्या उपरांत सगळ्या लोकां पर्यंत पावतलो ताज्या उपरांत लोकांनी अप्रोच करचो काँग्रेसचा कोण नेता एज्युकेशनाचेर क्लासींचे कशें कितें पार्सेकरान आतां स्टेटमेंट केलो ही स्टार्टींग ऑनलायन क्लासीस फ्रॉम 21 जून सो बाकीच्यांनी स्टार्ट करपाक जाता हायर एज्युकेशन डायरेक्टर ऑफ एज्युकेशन हे सगळ्यांना ताजेर डिस्कशन असो ते डिसिजन घेता म्हाज्या मते 2 म्हयन्याचो डिफरन्स आसा DSS पाहिजे म्हणजे तोय कवर अप करपाचो प्रयत्न सर लाडली लक्ष्मीचे अजूनही रिलीज जावना 4-5 वर लाडली लक्ष्मीचे 2017 पर्यंतचे पैसे रिलीज जावपाक सुरवात जाली ओके इट इज ऑलमोस्ट 3700 लोकांक ह्या म्हयन्याच्या एंडींग पर्यंत मेळटले ज्यांच्यांनी फॉर्म 2017 जेन्ना तो पेंडींग आशिल्लो मेरीट केस ताज्या उपरांत फुडल्या म्हयन्यान 2018 वर्सांतले मेळटले ताज्या फुडल्या म्हयन्यान 2019 वर्सांचे मेळटले एका म्हयन्यान 3 म्हयन्यांनी मेळून सगळे पयशे मेळटले काल कोरोनाक लागून 13 मरणांची नोंद झाली तेतूंतली 7 मरणां गोंय वैजकी महाविद्यालयात 2 दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलात 2 दक्षिण गोंय खाजगी हॉस्पिटलात आणि 2 मरणां उत्तर गोंयच्या खाजगी हॉस्पिटलात जाली काल 413 कोरोना केसींची नोंद झाली त्या खातीर 3298 टेस्टी केल्यो एक्टीव केसी कमी जावन 5605 पावल्यात आतां मेरेन 5,96,792 जणांक कोरोनाचे वाशीन तोपला तातूंतल्या 4,01,090 जाणांनी पयलो डोस घेतलो जाल्यार 97,851 जाणांनी दुसरो डोस घेतला फाटल्या 24 वरांत 8,435 जणांक कोरोनाचे वाशीन दिलां वेदांता केअर्स उपक्रमांतर्गत वेदांतान सगळ्या वैजकी साधन सुविधांनी सज्ज अश्यो 100 बेडी गोवा मेडिकल कॉलेजीक भेटयल्यो हस्तांतरणाचे सुवाळ्याक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे गोमेकोचो डीन दोतोर शिवानंद बांदेकार आणि वेदांताचे अधिकारी हजर असले As I stand before you, I am reminded of an incident on 5th of May when we came to this building, depending upon the requirement of our patients and the need of people of Goa.
It was this building was 4 walls and a floor, with many things to be done. And then the same day, our Honorable Chief Minister and our Honorable Health Minister came to this building to see whether we could commission this hospital within 24 hours. This was a daunting task and a very challenging, job. We all said yes, we will keep up to the promise to the people of Goa. We had a strong support from the government and in person, Honorable Chief Minister and Honorable Health Minister, local MLAs, and my team of doctors who worked tirelessly, my team of nurses, paramedics, and MTS. And I'll tell you, we started thinking about this at 10 o'clock in the morning, and by evening 7 o'clock, we commissioned 4 wards of capacity of 34 patients per ward. This deserves a big clap to all my doctors. We did not stop there. We took over this challenge and kept on adding wards. As of today, we have 250 patients admitted here, but at the same time, I got 175 beds vacant for patients. These are oxygen beds that are available here. We set up ICU and we admitted almost 113 or 119 ICU patients. They were critically ill. Most of them came out of their illness. They were transferred back to ward and discharged. Support of the Chief Minister, we've been able to come this far. And with support of Vedanta, we have today commissioned this 100-bedded PICU, because this only helps us further strengthen and further takes us forward in our battle against the pandemic COVID-19. None of us know how it's going to unfold. Now none of us know how it's going to further mutate, but being ready for any kind of situation. And I'm confident that under the leadership of the Chief Minister, that our Health Ministry here and the people of Goa will definitely see the changes that are being brought forward, and also how this has benefited every individual in terms of treatment protocols, and also how these type of facilities will help us further strengthen our fight against COVID-19. I would like to once again thank गोवा 365 खातीर गोमेकोतल्यान विलियम रॉड्रिक्स. कोलवा पंचायतीक नवो सरपंच मेळ्ळो. जॉन्सन कुयेलो सरपंच पदार वेंचून येयलो, पूण वेंचणूक नाट्यमय पद्दतीन जाली. एकलो हॉस्पिटलांत एडमीट जालो, दुसऱ्यान वोटींग केलेंच ना. पळयात कोलवा पंचायतीचो हाय व्होल्ट इलेक्शन ड्रामा. कोलवा पंचायतीच्या सरपंच पदाची वेंचणूक शुक्रारा जाली. जॉन्सन कुयेलो सरपंच जालो, पूण वेंचणुके वेळार अजापीत करपी घडणुको घडल्यो. सरपंच पदाचो दुसरो दावेदार पीओ फुर्तादोक अचकीत हॉस्पिटलांत व्हेलो, जाल्यार मिनीन फर्नांडिसान वोटींगच केलें ना. आदी आयकुया सरपंच कुयेलोक. काम फुलें थिंग करपाक आवडटा, पूण ताच्या पयलें म्हाका न्हू क्लियर करून जाय कितें हांव देवार घालता. हाजी इलेक्शनाक बरे भाशेन जालें मग, बरें सॉल्व कितें जावं पूण बरे भाशेन जालें मग. आनी सेकेंड थिंग आमगे ग्रुपाक थँक्यू म्हणटा, कित्याक ते स्वता मुज बाराबर रावले आनी म्हाका सपोर्ट केलो मग. आनी थर्ड थिंग ही इलेक्शनां लास्ट टायम कॅन्सल जाली, ऑलमोस्ट 3 म्हयने जाले, 7-8 रिजायन जाले. ती आतां ती जालें आनी 4 तारखेक ती कॅन्सल केली. रिलेटीव कोवीड जालो तांकां रिलेटिव्हाक, पूण हिंगा रिलेटीव लागनाय न्हू, हिंगा मेंबर लागताय. मेंबरांक कोवीड जावन आनी आमगे टेस्ट केलो आमी नेगेटीव येयले. म्हणटरी हिंगा इलेक्शन कॅन्सल जालें. डायरेक्टर वचून मेळ्ळे, डायरेक्टरान रायट परतून ऑर्डर काडली आनी ती आयज आनी आमी आनकोडे आमी कोवीड टेस्ट केलो आनी तो आमगेलो नेगेटीव येयलो. सकाळ कितें जालें तें म्हाका खबर ना, कित्याक एक मेंबर आयकले तें एक मेंबर दुयेंत जालो आयकलो, पूण तो ऑप्शन जावं ना, पूण तो सकाळ जालो. सकाळ कितें जालें तें म्हाका खबर ना, पूण बेश्टी ते आयली खबरो बरो ना जालां कितें. आनी आतां आयकात मिनिनो फर्नांडीस आनी एंतोनियो फर्नांडीसा कडल्यान हें कोफुसांव. तशेंच वेंचणूक अधिकारी आनी पंचायतीच्या स्टाफा बरोबर पंच वांगड्यांचें जाल्लें उलोवप. पळयात एकूण नाट्य. आज इलेक्शन जाल्लें हेजे पंचायत हेजे सरपंच. हांव सरपंच बरोबर तेजे बरोबर कांय उलयना.
ओली एकलो आमगेलो मेंबर कित्याक अर्द्यान बट एज अ ह्युमिनिटी ग्राउंड ते हेजें कोण आमगे ऑफिसरान कितें जालां आनी कितें तें चोवपा आहलें तें तेणें केलें ना कंटिन्यू केलें तेणें इलेक्शन आनी वी आर गोईंग टू कितें ऑथॉरिटीज आहाय तेंकां बट इलेक्शन शूड बी फेअर कळ्ळें तुका कितें आहा तें आनी पयलीं हांवें कंप्लेन केल्लें एसओपीचें मेंटेन करपालो एज पर तुमकां कोणें चोयलें जाल्यार थिंगा मेंटेन आसना एज पर एसओपीचें आनी स्टँडर्डायज केलें म्हळ्यार ना तेंकां खबर ना कितें तें एज पर तेंगे नॉलेज एज अ बीडीओ और डायरेक्टर तेमी सगळ्यांनी एज पर हांवें सांगलोलें मेडिकल टेस्ट करे सगळ्याले त्या म्हाका आमकां एकूय नोटिफिकेशन ना लेटर ना कांय ना कोणालीच एज पर तेमी एज ए जावं सेक्रेटरी जावं और कोण ऑफिसर येयले तेमी आमगे सर्टिफिकेट मागूं जालें आमी केलोली नेगेटीव सर्टिफिकेट बट तेणें मागोवन जाल्लें आमकां एज अ नेगेटीव सर्टिफिकेट सगल्यो आनी दुसरें सोशल मिडिया डिस्टन्स आहा ना कित्याक आमकां कोणाक कोवीड जालें हे डेंजर हें तेणें दुसरें कोदेलां बी डिस्टन्स घालूंक जाली मेंटेनन्स दवरून तें कांय ना आनी तिसरें म्हणटा तें हें तेणें आतां हांवें सांगिलां बाबा एज पयलीं हांवें हें केलोलें कंप्लेन केलोलें तो सांगता आपूण घेना रिकॉर्डा एज ऑफिस नागेश कारको आनी तो म्हणटा तेणें एज आमगेलें रिकॉर्डाक वाड आनी कांय ना दुसरें इलेक्शन हांव कांय बदल उलयना तेजें कितें आहा तें दुसरें आतां कोण सरपंच येयले तेणें एज पर डिव्हलपमेंट विलेज लावंक कोचें म्हगे रिक्वेस्ट तेका एज पर विलेज डिव्हलपमेंट कोचें आनी दुसरें कितें गार्बेजीचें हें तें इतलें टायम पार पडो आहा तें पूण करचें आनी विलेजीसांक हेल्प करचें तेणें ओपनली येवन तेणें तर सांगिल्लो आपणाक अर्द्यान दुखत म्हणून आनी त्या हॉस्पिटल वयलो आहा आतां आमी तेजे खबरी वयताय कित्याक तें सांगताय हांव नको हॉस्पिटलां तेका 101 येवन तेका हॉस्पिटल वयला आतां आमी तेगे खबरी वयताय कित्याक आमी तेन्ना हांव वयतालो बट हिंग कित्याक इलेक्शन जाता हांव फेर तें इलेक्शन कॅन्सल केलें ना तें म्हाका खबर ना एज पर हांव रावलो हिंगा इलेक्शन जालें म्हणटा आतां आमी तेका हॉस्पिटल इलेक्शन कॅन्सल करपा जायना न्ही जेन्ना समज तो भितर आशिल्लो थंय हय थंय कितें जाल्यार तेंच्यांनी कितें करपा जाता थिंगा आहलो तो थिंगा तेका सांगून गेला तो आपण सकल अर्द्यान दुखत म्हणून सांगून गेला सकल आनी पंचायत ऑफिसान बसवलो तो आतां बट तें व्हेरीफाय करून जालें कितें बरें ना तें तुवें आयज वोट कित्याक लागून केलो ना वोट आतां हांव तेका येना सकल येयल्लो न्हू इलेक्शन फेर जालें ना म्हणून हय फेर जालें ना इलेक्शन फेर जालें ना हें एज अ तेमी सांगपा जालें बाबा हें तेका करपाचो ना कितें तेका लागून हांवें वोट केलो ना कित्याक म्हाका मी वचो त्या म्हणटलें तुवें ऑब्जेक्शन हाडूं ना त्या टायमार आनी हांवें कितें ऑब्जेक्शन रेज केलें तें ऑफिसरान बरयलें ना इलेक्शन शूड बी फेर हांव कांय उलयना सरपंच कोण जाता कितें जाता एज अ विलेज डेव्हलपमेंट करूं आनी तेणें बरें करचें कोण सरपंच जाय ती As per the SOP, we 5 members have obtained a negative certificate. Yesterday we have done the test and we have got the certificate. Because I can produce it here, I can show you all the 5 certificates. Before also, third also we have done that. Again we have done yesterday. Third also we have done, we have tested positive. Yesterday also we have done, we have tested negative. Negative, sorry. Not positive. All the 5 members, namely Johnson Coelho, Dylan Gracias, Domingos Rodriguez, Tendila Rodriguez, and Antonio Leo Fernandez. That's myself. We have, these are all certificates, negative certificates. All 5 members. काकोडा नगरपालिकेची बसकाय निकतीच जाली. फाटले बसकेंतल्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. दुकानांची डागडुजी सारकेले विशय चर्चेक आयले. नव्या मंडळाक आतां नवी इमारत मेळपाची आसा. ताचेरय नगराध्यक्ष विश्वास सावंतान उजवाड घातलो. पळयात. आयज आमची ऑर्डनरी मिटींग आसली आनी ह्या ऑर्डनरी मिटिंगे भितर जे फाटले आमची 12 तारखेर मिटींग जाल्ली त्या मिटिंगेचे जे मिनिट्स जाल्ले ते मिनिट्स आमी आज डिस्कशनाक घेतले तशेंच कन्फर्मेशनाक घेतले तशेंच आयज आमचे जेन्ना आमी शिफ्टींग जी आमची न्यू बिल्डींग एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ब्लॉक बिल्डींग रेडी जाल्ले कडेन आसा आनी आमी जाता तितले बेगीन थंय इनॉग्रेशन करून शिफ्ट हांगच्यान शिफ्ट करून थंय वचपाचें आसा. आमी 15 ऑगस्ट मी डेट डिसायड केले कडेन आसा आनी ताजे पयलीं आमी सगळी शिफ्ट करपाक जे आसा ऑनरेबल CM अर्बन मिनिस्टर आमचे मिनिस्टर हें सगळे आमी इन्वायट बी करपाचो म्हणजे राव घेतले कडेन आसा. तशेंच आमचे जे 90/10 जी बिल्डींग आसा जे ही बिल्डींग आमची मोडपाची आसा मागीर जे रिहेबिलिटेशन करपाचें आसा त्या दुकानदाराचो एग्रीमेंट आमी फायनल केले कडेन आसा. म्हळ्यार तो फक्त आमचो स्टॅम्प पेपराचो तो सगळो सब रजिस्टर आमकां रजिस्टर करपाक एक्झिक्यूट करपाक जाता तें एक काम जाता. तशें आनीक 10 गाडे आसले तांचोय सेम एग्रीमेंटाचो इशू. मागीर थोडे आमचे पयलीं रिहेबिलिटेशन करपा खातीर खूब पयलीं शॉप्स बांदली ती थोडी सगळी डिसमेंटलिंग करपा आसा म्हळ्यार जे लोकांची हां आसा ते सगळी डिसमेंटल करून सगळं निवळ करपाक जाय.
असे खुबशे आमी आज ठराव आमी घेतले कडेन आसात. मनसून लोकांचे कितें केला मनसून जे वर्क आसा ते आमचे ऑलरेडी कंप्लीट जाले कडेन आसा आनी जे काही बारीक बारीक उरला थंय आमचे जे लेबर म्युन्सिपालिटीचे लेबर आसा ते लेबर काम करप चालू आसा. 2 ग्रूप केले कडेन आसा ते काम करप चालू आसा. कितले लेबर आसा सध्या सध्या आमचे कडेन फिक्स आनी हेजे म्हणून कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस सध्या कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस 10 लेबर सध्या आमच्या वांगडा आसा. ऑलरेडी जाला सगळे वॉर्ड्स चडशे कंप्लीट जाले, थोडेशे उरला ते आसा. आणि फिशाच किती इश्यू आसलो फिश काय फिशाचं एक आमचं टेंडर जाले कडेन आसा पण तेणे आतां वर्कपोर्टार घेतलो ना. ते वर्कपोर्टार ताका आमी हां जो फीश पळय आतां कोवीड टायम पॅन्डेमीक कोवीड टायमार कितें जालें की मेळत थंय फीश घेवन बसपा लागलें तेन्ना आमी फाटली कावन्सिलान रेजोल्युशन घेतलेलें की तांकां मार्केटान शिफ्ट करचें म्हणून जो आमच्या फिशचो ओरिजिनल फीश मार्केटान तांकां शिफ्ट करचें म्हणून. पण आज परत खुबशे वाठारांनी फीश घेवन बसतात. इपोस्ट पे करता ते पण थंय कितें जाता नुस्तें विकले कडल्यान हाण मारता थंय SOP सद्या मेंटेन करनात अश्यो सगळ्यो गोश्टी लोकांचे कंप्लेनी येयले कडेन आसात. ते खातीर आमी तो विशय मिटिंगे मारले कडेन आसा. सर ताजेर आमी चीफ ऑफिसरान सांगलां कितें एक्शन घेवपाचें एक्शन घे. सर आतां न्यू बिल्डिंगेचें आसा न्हू इनॉग्रेशन आसा तातूंत कशें सिस्टम कशें केलेलें आसा कॅबिन्स शॉप्स ऑर आनी कितें सिस्टम म्हळ्यार सर सकयल एक आमची 10 शॉप आसा आनीक मागीर वयर आमचो म्युन्सिपालिटीचे स्टाफाचेर आमचे ऑफिस एरिया आसा. मागीर ताजे वयर 2 थिएटर आसात. एक थिएटर प्लस एंटरटेनमेंट अशें कळ्ळें तुका आनीक पार्किंगूय आसा सद्या. शॉप्स कोणाक कशें रेंटेड दिता तुमी आमी सद्याक जी सगळी टोटल बिल्डींग जी आसा ती आमी टेंडर करपाचो विचार केला. जो कोण टेंडर जाका बीड करपाक जो टेंडर मेळटलो त्या कोण टेंडर आसतलो त्या प्रमाणे आमी ते एकट्या कोणाक टोटल एकट्याक दिवपाक सोदतात शॉप्स मागीर ते आनी तांणी सगळी जे टॉयलेट म्हण बाकीचे सगळी कितें मेंटेनन्स सगळें तांणी करपाचें अशें आसा कितें अशें आमी ठराव घेतले कडेन आसा. तुम्ही काय एक कावन्सिलरान तुमगे इलिगल शेड बांदतात तेंचे सगळ्यांचेर एक्शन घेवचें अशी म्हणून मागणी केल्ली आनी काही प्रमाणे इश्यू जाल्लो हांगा की काकोडे एक इलिगल शेड चलता कोण कावन्सिलर इनवॉल्व आसा अशें म्हणून कोण म्हणटाले तेजेर तुमी कितें एक्शन घेता आजून पर्यंत. ही गजाल खरी आसा. ही पयली टेम्पररी शेड म्हणून परमिशन घेतलें आनी थंय पळोवपाक गेल्यार पक्का कन्स्ट्रक्शन चालू आसा आनीक लोकांचे पब्लिकाचे थंय एक डिमांड पब्लीक थंयचे आसा ते कंप्लेन करीत आसात की हांगा एक इलिगल शेड मोठ्या प्रमाणात काम चल्ले कडेन आसा आनी कितें तें कळना म्हणून कोण म्हणटा वायनाचें आसा आनी कितें आसा अशें म्हणून म्हळ्यार तें आयकपा येता. आनीक सीओन तेजेर ऑलरेडी नोटीस ताका दिल्ली पयलीं रेवोकेशन की नोटीस दिल्ली म्हण आयकपा येता. पण आमी आतां आमचे कडेन कंप्लेन येयला तेन्ना आमी सीओ सांगला की ताजें सगळें इन्स्पेक्शन कर आनी कितें आसता सगळें पळय म्हणून एक्शन घे म्हणून सांगला. ताजेर अशें म्हणून बाकीचें सुद्दां कितें आसा ताजेर एक्शन घे म्हणून सांगला. सर आतां म्युन्सिपालिटी आतां इतलीं वर्सां चलता न्हू सर तुमी चेअरपर्सन आयली पयलीं आसलेले तर म्युन्सिपालिटी कंप्लेन करतरीच तेजे सर्वे करता काय तुमगेले कोणी मनीस आसता जो कंटिन्यू सर्वे करीत आसता की बाबा इलिगलिटीज कितें आसा अशें कितें आसा. ना आमी कंप्लेन जालीच कंप्लेन आसतात कोणाले पर्सनल आसा प्रायवेट आसा कोण आसतात प्लस आमच्या म्युन्सिपालिटीचो जो आमचो इंजिनियर म्हण मार्केट म्हणटा तोय सर्वे करीत आसता. पूण आमी आयकलें त्या प्रमाणे एक्स कावन्सिलर प्रेझेंट कावन्सिलर आसा तितून भितर हे मेळोनूय ती शेड बांदता अशें म्हणून तुमी कावन्सिलर इलिगल जेन्ना करता जाल्यार तेजेर चेअरपर्सन कितें उलोवपाक जाता. हें बरोबर आसा. कायदो हो सगळ्यांक आसता हांगा कावन्सिलर बिन्सर म्हणून काय ना. कायदो म्हणटा कायदो आसता कायदो सगळ्यांक लागू जाता. चेअरपर्सन फास्ट कित्याक एक्शन घेना. ना एक्शन घेवपाक लायले ऑलरेडी घेतली एक्शन घेतले कडेन आसा नोटीस सर्व जातली ज्यो कितें हांगा फॉर्मेलिटीज आसा ते फॉर्मेलिटीज करून आतां मिटिंगेक तुमगे गोवा 365 खातीर कोलवेच्यान रमेश नायक रावत आनी काकोडेच्यान प्रहर सावड्डेकार. आनी आयचें खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.